Welcome to Inqua News. The Panchwadi Education Society's New English High School celebrated National Science Day with a series of special programs. The event featured the felicitation of students who participated in Robotics Dubai Tour as well as journalists. A medical camp was also organized on the occasion. The program was inaugurated by Yogesh Kerkar, while social worker Sanket Arsekar was specially present for the event. बाय सायन्स डे आणि कशा पद्धतीने तुम्ही आज सायन्स डे हांगा सेलिब्रेशन करतात? ह्या गांवांतल्यान जर हेचो प्रोग्रेस जर पळयलो जाल्यार खूब अजापाची गोश्ट आसा. इतली जे फुडें पावल्या तांकां गायडन्सूय बरें मेळ्ळा, मॅनेजमेंटाचो साथ, तशेंच टिचरींचें सगळ्यांचें मोटिवेशन. हेतून जर पळयलें सगळे भुरगे हांगा सगळे गांवांतल्यातले, सगळे म्हणजे हांगा माटीर, पंचवाडी, कामरगांव हे सगळे गांवांतले हांगा भुरगे. कोणूच शहरांतल्यान भुरगे ना. पूण तितूंतल्यान जर हेचो प्रोग्रेस जर पळयलो जाल्यार शेवटी सायन्स म्हणजे सायन्साक क्युरियोसिटी आसची पडटा. आमी प्रत्येक गोश्ट वापरता आसतना आमकां लायटीचें बटन मारपाक इजी दिसता आनी लायट रोखडी पेट्टा ती दिश्टी पडटा. फ्रिजान थंड जाता तें पळोवपाक आमकां ताचो यूज करपाक बरें दिसता, AC लावपाक बरें दिसता. पूण हें सगळें सुरवात करपाक कोणाक तरी ती क्युरियोसिटी आशिल्ली, तातूंतल्यानूच तें तयार जालें. ती क्युरियोसिटी जर मेली आनी जर आयतें आमकां सगळें वापरपाची संवय जाली आनी स्कुलांनी भुरग्यां मदीं जर कितें नवीन तयार करपाची क्रिएटिविटी तकलेन जर येवना जाल्यार फुडें जग फुडें वचूंक शकना आनी त्या भुरग्यांक फ्युचर आसूंक शकना. फ्युचर आमचें गोंयचें किंवा भारताचें हें गांवांतल्यानूच सुद्दां आनी अशें शाळेंतल्यान आसा. जर भुरग्यांक पळयलें जाल्यार कळटा ह्या भुरग्यांचो प्रोग्रेस इतलो फुडें पावलो की हांगा लोकल लेवलाचेर पयलीं कोडिंग रोबोटिक्साचें कॉम्पिटिशन जालें, स्टेटीचेर जालें, थंयच्यान शॉर्टलिस्ट जावन अहमदाबाद नॅशनल लेवलाचेर जालें आनी थंयच्यान म्हणजे हांगा कोणी जर हांगा गांव आमचो पळयत जाल्यार म्हणटाले फकाणां म्हणून, पूण हांगच्यान दुबय पर्यंत आमची भुरगीं थंय पार्टिसिपेट करून आयलीं आनी थंय सुद्दां बरें म्हणजे आमकां दुसऱ्या कंट्री ज्या कंट्रीनी तांकां गॅजेट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर इतलें बरें आसता, सगळें अवेलेबल आसता, हांगा ना. हांगा एक जर मॅकबूक घेतलो सगळें तें ट्रेन करतलो जाल्यार मॅकबुकाची किंमत हांगा 2.5-3 लाख. ह्या भुरग्यांक परवडची ना. तें नासतना सुद्दां जेन्ना प्रॅक्टीस करून इतलें फुडें पावला अशी करेक्ट तोखणाय करपाची आनी डेफिनेटली हे सगळे हितूंतल्यान आज आमकां कळचें ना. आमी जितें आसत नासत फुडल्या 20-30 वर्सान अशे भुरगे आमकां सायन्स फिल्डान दिश्टी पडटले, इनोवेशनान, क्रिएटिविटीन दिश्टी पडटले, जे ह्या अशा आमी जेन्ना हांव जेन्ना कोविडान म्हणजे म्हजें बॅकग्रावंड IT फिल्डांतल्यान हांव कोविडान जेन्ना आमकां 2-3 वर्सां मेळ्ळी चिंतपाक की कितें फुडें करपाचें, तेन्ना हांवें पळयलें की दीस कंप्युटर इंडस्ट्री रोबोटिक्स टेक्नॉलॉजी इंडस्ट्री वॉज ग्रोईंग एट द रेट ऑफ 40% per annum. द कॉम्प्रेहेन्सिव एन्युअल ग्रोथ रिपोर्ट वॉज सेईंग 40%, बट आवर पेनेट्रेशन स्पेशली इन इंडिया वॉज 1%. ओके, सो ते 1%ाचो कशें वाडोवपाक जाल्यार म्हाका दिसलें की हे जी टॅक्नॉलॉजी आसा जे शहरांनी मेट्रो दिल्ली, मुंबय ह्या शहरां पुरती लिमिटेड जी आशिल्ली ती गांवां मेरेन कशें पावप हेंच चिंतून हांवें क्युरियस मायंड स्टार्ट केल्लें. म्हणजे आमी आमचो फावंडर जो आसा मनोज जामसांडेकर, ही इज अ रिटायर्ड एअरफोर्स ऑफिसर. ताणें बेजीक कन्सेप्ट अबाउट क्रिएटींग क्युरियस मायंड वॉज मेकिंग रोबोटिक्स एक्सेसिबल अँड अफोर्डेबल फॉर एवरी चायल्ड. आनी हो कन्सेप्ट घेवन आमी जेन्ना गोंयांत लॉन्च केलें तेन्ना अतुल शिरोडकर वॉज द फर्स्ट पर्सन हू गॉट इन कनेक्ट. आय मीन थ्रू दीस एरिया अतुल शिरोडकर वॉज द फर्स्ट पर्सन हू गॉट इन टच विथ. एक 10-15 आमी ट्रेनर्स ट्रेन केल्ले पयल्याच बॅचाक आनी त्या एक बॅचांतलो एक ट्रेनर म्हणटा तो अतुल शिरोडकर. आनी अतुल शिरोडकरान अशें मागीर फुडें हांगा स्कूल मॅनेजमेंटाक इंट्रोड्यूस केलो. सो दॅट ब्रिंग्स बॅक टू माय फर्स्ट पॉयंट वेर द स्कूल मॅनेजमेंट अलावड. मेनी ऑफ इनिशियली रेजिस्ट
ओके आनी आज सुद्दां आमी जेन्ना MOU सायन करता पंचवाडी स्कुला कडेन हांगा की त्यांनी रोबोटिक्स एड्युकेशन एक 100 भुरग्यां मेरेन किंवा जास्त 100चे लिमीट धरुया नाका आमी सगळ्या भुरग्यां एवरी चायल्ड भुरग्यां मेरेन पावोवपाचें बेजिकली टॉक्स अबाउट देअर मॅनेजमेंट्स एंड अतुल शिरोडकर इन्वॉल्वमेंट आज इवन आज जे भुरगे दुबय गेले म्हणटा पळय तेजो सगळो आनी एकमेव श्रेय जो आय थिंक इट्स अतुल शिरोडकर एंड ऑब्वियसली ताच्या फाटल्यान जे मॅनेजमेंट आसा पळय ताका सर गोंयांत जर पळयत जाल्यार मोठी मोठी स्कूल आसा तांकां फायनान्शियल ते पद्दतीन जाता पूण पंचवाडी गिगास जे स्कूल आसा ते म्हाका दिसता टिचर धरून मॅनेजमेंट धरून हेंच्या स्वता कश्टांतल्यान इस्कॉल वाडयता ह्या फायनान्शियल हितून भितर तूं डॉक्टर प्रमोद सावंत दोतोराक कितें रिक्वेस्ट करपाक पळयता सो येस सो ऑलरेडी आमी वेगळ्या वेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर दोतोराक आमी रिक्वेस्ट केल्ले आज सुद्दां संकेत बाब हांगा आयिल्लो तेन्ना ताका सुद्दां हांवें रिक्वेस्ट घालून घातलें आसा की हे जर रोबोटिक्स आमगे सगळ्या भुरग्यांचेर पावयतले जाल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट रिक्वेस्ट जी आसा म्हटल्यार ती रोबोटिक्स शूड बी डिक्लेअर्ड एज अ स्पोर्ट जस्ट लायक एनी अदर स्पोर्ट आनी ते केल्या उपरांत कितें जातलें की भुरग्याचे आमचे आयज टायम काडून ते हेका म्हणजे रोबोटिक्साक जो टायम दिता तेजे तांकां मार्क्स मेळपाक चालू जातले स्पोर्ट्स कोटांतले मार्क्स तांकां मेळूं शकले नंबर 1 आनी हेका व्हडले क्या कितें पयशे लागचे ना हे हो चेंज हो बदल घडोवन हाडपाक दुसरी म्हणल्यार ते सपोज एक्सेप्शनल टॅलंट जे आसा सो रोबोटिक्स मळाचेर इंटरनॅशनल रोबोटिक्स मळाचेर एक 4-5 अशे हे आसा कॉम्पिटिशन आसा दे आर रियली व्हेरी प्रेस्टिजियस आनी तसले कॉम्पिटिशनाक जर आमचे भुरगे लायक WSRO ह्या फावटी वर्ल्ड स्टॅम एंड रोबोटिक्स ऑलिम्पियाडाक हांगा पंचवाडीची भुरगीं दुबय पावली फुडल्या वर्सा तेच सिंगापूर आसा ह्या वर्सा घडये तेंच्यांनी सगळ्यांक लागां थंय मॅनेज करून रिसोर्सीस मॅनेज करून भुरग्यांक व्हेले सो हो इशू एड्रेस करपा लागून गव्हर्मेंटान जर फायनान्शियल एसिस्टन्स स्कीम फॉर पीपल फॉर चिल्ड्रन हू क्वॉलिफाय फॉर सच प्रेस्टिजियस इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन जर एक ह्या बजेट सत्रांत जर स्पेशल बजेटाक जर सपोज प्रोविजन केलें व्हडलें बजेट लागचें ना ताका ओके कन्सिडरींग द एंटायर स्टेटीचे बजेट एक बारीकसो एक हातीचो वांटो जर एक कायंड ऑफ मोटिवेशन जर भुरग्यांक मेळ्ळा सो हे 2 मागणी म्हाजी CMA फुड्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव दिवंक सोदतां आनी ती मागणी म्हणल्यार एक डिक्लेरिंग रोबोटिक्स एज अ स्पोर्ट्स सो दॅट स्पोर्ट्स कोटांतले मार्क्स भुरग्यांक मेळटले चॅस जसो स्पोर्ट्स म्हणून आसा म्हणजे चॅसाक गेल्या उपरांत मार्क्स मेळटा तशेंच रोबोटिक्साकूय मेळचे आनी इफ दॅट हॅपन्स दॅन गोवा विल बी द फर्स्ट स्टेट इन इंडिया टू डिक्लेअर आनी दुसरें म्हटल्यार जर आमचे एक्सेप्शनल भुरगे जर रोबोटिक्साक इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशनाक क्वॉलिफाय जाय फॉगेट वाय इंटरनॅशनल नॅशनलाक सुद्दां जाय जाल्यार तांकां फायनान्शियल एसिस्टन्स स्कीम गोंय सरकारान अनावन्स भुरग्यां मदीं जो आमकां इंट्रस्ट आशिल्लो त्या इंट्रस्टाचेर त्या उमेदीचेर टिचर्सांक उमेद मेळटा आनी त्या प्रमाणे आमकां तांकां आनी ऑपॉर्च्युनिटी दिन दिसता तसोच आयज अशें कितें तरी जालां सायन्स एक्झिबिशन आशिल्लें त्याच बरोबर मेडिकल कॅम्प आमचो जालो आनी जे इंटरनॅशनलाक कोण पावल्यात तांचो बीन आमच्या मॅनेजमेंटान फेलिसिटेट केला तांचो सत्कार केला आनी ही उमेद पळोवन आनी भुरगीं मोटिवेट जाल्यात चड करून म्हाका दिसता मोर दॅन 100 ऑफ स्टुडंट्स आतां आनी तयार जातले तांकां उमेद म्हणटा ते आतां तांकां क्युरियोसिटी इतली वाडल्या की आनीक फुडें कितें करया आनी मॉडेल्स आमी चडशे एक सेक्शनच आमचो सगळें रोबोटिक्साचें आसा ताजेर अशें आसा की इनोवेटीव आयडिया आनी आतां रोबोटिक्स खंय कितें यूज करतले ताजेर सद्या चालू आसा नवी नवी तांचे तकल्या भितर आयडिया येता कदाचीत ह्यो आयडिया फुडें आमकां खुबशे बऱ्या पडटले गोंयांत तरी चड करून बऱ्या पडटले कित्याक मायनींग सेक्शन मातशें डावन जाल्लें आसा दुसरो सोर्स खंय तरी इनकम सोर्स हे भुरगे कितें तरी तयार करून दितले अशें दिसता सो म्हाका एकूच रिक्वेस्ट की गव्हर्मेंटान हांगा फायनान्शियली मातसो हेल्प करपाचो इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक रोबोटिक्स म्हणजे दीस इज अ कॉस्टली फील्ड आनी हांगा फायनान्साचो हेल्प मेळप व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें तरी गव्हर्मेंटान एज्युकेशन फिल्डान भितर रोबोटिक्सा भितर कितें तरी प्रोविजन करून दवरपाचें फायनान्शियली जर अशें म्हाका दिसता आनी म्हाकाच न्ही आमच्या मॅनेजमेंटान धरून प्रत्येक स्टुडंटाक होच हें आसा की आमकां फायनान्शियली खंय तरी हेल्प जावचो की इट्स अ कितें करप म्हळ्यार एक बीग सर्टन टायप ऑफ इन्वेस्टमेंट आनी टू रीच फ्रॉम स्टेट नॅशनल आनी इंटरनॅशनल इट्स वन मोर बीग इन्वेस्टमेंट्स सो एनीवे आतां ते स्ट्रगल करून गेल्या हॅन्स फोर्थ आनी कोणी समज फुडें सर